Welcome to In Goa News. Players, coach, and resident of Kandolim have clarified concern about the local football ground, suggesting that Pele may have received incorrect information about its condition. Local emphasized the Panchayat's unwavering support and management for young players, inviting Pele to revisit the ground and witness the community's effort in maintaining and improving the facility. जरा रिकार्डो कार्दोजो हांव कांदोलीचो एक्स इंटरनॅशनल फुटबॉल प्लेयर आणि करंट फाउंडर आणि अकॅडमी ओनर आणि कोच. तुका पयलीं म्हणल्यार सांगपाक ह्या स्टेटमेंटाचेर आमी पर्सनली आमची भुरगीं आमी कोचीस आमचे मॅनेजमेंट आणि पेरंट्स आमी खूब हर्ट जाल्या. कित्याक लास्ट 5 वर्सांक आमी जेन्ना पंचायती बारी ही फुटबॉल अकॅडमी आमी घातलेली वॉज फॉर ओनली कम्युनिटी सर्वीस आमच्या भुरग्यांक वयर काडपाक. आणि लास्ट 5 वर्सान आमी कितलेशेच टायटल, कितलेशेच ऑल गोवा टायटल, कितलेच ऑल इंडिया टायटल आणि कितलेच भुरगे आमचे आयज फुडें प्लेयर जावपाक फुडें सरल्या. आणि तो स्टेटमेंट पळय दिला पळय तो कंप्लीट फॉल्स स्टेटमेंट. कित्याक तुज्या फुडल्यान आमी लास्ट 5 वर्सांक हे भुरग्यांक फ्री ट्रेनिंग विथ द पंचायत, with in coordinates with the panchayat, in sponsorship with the panchayat, tenka not only training, good coaching, plus tenka refreshment through the panchayat. पंचायतीन आमकां केन्नाच तेंका कितें कमी करूं ना. आमी तर कितेंय विचारला तेंका जर्सी किट जाय ना, तेंका सुबेज बॉल जाय, तेंका बरे इक्विपमेंट जाय, आमकां सद्दां पंचायतीन दिल्ले आहा. आनी फॉर सेम थिंग फॉर द किड्स, तेंचो ऑपॉर्च्युनिटी टू बिकम प्लेयर हे सगळे आयज पंचायतीक लागून आयज कानोय तुका इतले भुरगे पळय कानोय दिसता. अराउंड 150 किड्स, 150 लोकल कानोयचे लोकल तेंका आयज हिंगा चान्स पडले आहा. आनी लास्ट तू तेंका पयशी जाल्यार हे लास्ट 5 इयर्सांक आमी हे चालू दवरलेले आहा. आनी अकॅडमीचे नंबर केन्नाच हे ड्रॉप जावना, केन्नाच ही केन्ना ऑलवेज अकॅडमीचो नंबर आहा तो वयर सरलेलो आहा. आनी पेरंट्सच्या सपोर्टाक लागून जावं कोणे लोकलच्या सपोर्टाक लागून आयज हो ऑपॉर्च्युनिटी ह्या भुरग्यांक मेळलेलो आहा. आणि हो स्टेटमेंट जाला पळय तो इट इज अ कंप्लिटली रॉंग स्टेटमेंट वेरीन फाल्यां पंचायतानूच म्हणूंक शकता बाबा असले स्टेटमेंटाक लागून आमी आनी फुटबॉल अकॅडमी कित्याक चलोवपाची. सो दिस इज अ गुड फ्युचर. हे फ्युचर आमचो भुरग्यांचो. आयज काल हे भुरग्यांक ते पंचायतीक लागून मे बी ऑपॉर्च्युनिटी मेळता. हो तूं ग्राउंड पळोवंक वयशी जाल्यार दिस इज वन ऑफ द बेस्ट ग्राउंड. आमचे पळय बेंगलुरू एफसीचे पळय पार्टनर्स आहा पळय, आमकां तेंच्यांनी तेंचे ऑफिशियलान हिंगा ग्राउंड इन्स्पेक्शन केल्ले, तेंच्यांनी सांगलें दिस इज वन ऑफ द बेस्ट ग्राउंड. आनी तेंच न्हू फुडें पळोवंक गेल्यार पंचायतीन एक रेजोल्युशन काडलेलो की बाबा लोक कामाक वयता, यु नो तेंका आयज दिसाच्या टायमार खेळोंक मेळना. सो आमी कितें सोल्युशन काडचो. तेंच्यांनी ऑल्लो सोल्युशन काडलो की बाबा आमी लायटी घालया म्हणून. आनी तूं सगळे सोरभोवती पळयशी LED लायट्स घातले एट द कॉस्ट ऑफ पंचायत. आनी लोकलांक हांगा 8 पासून केन्नाच कोणाक एंट्री बंद ना हांगा. सो हे स्टेटमेंट पळय तेंच्यांनी केल्या पळय ते इज इट रायट ऑर इज इट टू टार्गेट समवन. सो बेसिकली कितें जालें म्हाका दिसता आमकां खबर ना हो कितें तेंचो खंयचो तरी टुर्नामेंट चलतालो वेटरन्साचो. आनी हे म्हाका कळलें थ्रू सम सोर्सीस. म्हाका खूब जाणांनी हे धाडले की बाबा रिकार्डो तुमी इतले तुमी सांगता, इतले तुमचे येता पेपराचेर, तुमी जिखता कांदोली फुटबॉल हे जाता ते जाता, आनी वॉट इज दीस व्हिडिओ. हे व्हिडिओ आनी तुजे कितें तुमी कितें सांगता आनी प्रेस पळय कितें म्हणटा पळय ते कंबायनूच जायना. इज इट रायट ऑर हे तुमी करता पळय ते सारकें, हो तुमी कितें चिटींग करता भुरग्यां मागीर ट्रेनिंग सारकें दिना. आमी म्हणलें बाबा आय हॅव आमकां क्लू ना, आमी आतां व्हिडिओ पळयला. सो व्हेरीफाय करून ह्या सोर्सीसाचेर आमकां कळ्ळें ह्या ग्राउंडार त्या टायमार हो टॉपिक येयलो आनी हो टॉपिक लायमलायटान येयलो. सगळ्यांच्या खबर कानार पावली ही खबर. सो आमकां दिसलें की बाबा खंय तरी लोकांक रियलिटी कितें आनी ते उलयता पळय ते कितें ते डिफरन्स कळोंक जाय आनी कितें सोत पळय तें. तेका लागून स्पेशली हे पळय हे चलना पळय सगळें पळय हे तुमकां आनी लोकांक गोंयच्या लोकांक कळोवपाक बरें की बाबा कोण सारकें कितें करता आनी कितें कोण सारको उलयता पळय तो. आणि त्याने टॉपिक काढलो तुमचे पहिलं जालो तो मेंटेनन्साचो. मागीर म्हटलें की हांगासर जे गमी जाता तेजे पयशे घेतले वयता. तुम्ही कितें फ्री कित्याक तांकां खेळोंक दिना हो मॅटर कितें मागीर. आतां एक जाला पयशे घेतले ते. आता एक एक्झाम्पल तुका सांगता. हो ग्राउंड कांदोलीम पंचायत रायट, हो कांदोली लोकलाचो. आतां फाल्यां कोण भायलो देलीकार ना कोण येयलो तूं तेंका ग्राउंड फ्री दवरतलो. इतलो हाय मेंटेनन्स ग्राउंड हे म्हयन्याक कितलेच पयशे मोडटा. म्हाजो ओनूय ग्राउंड हांव जाणा कितले पयशे मोडटा मेंटेनन्साक. तूं तेंका फ्री दितलो आनी हे मेंटेनन्साचे पयशे खंय सुट्टेले. हो जातलो तांबडे मातयेचो ग्राउंड कोणाकूय दिल्यार जाल्यार. सो भायल्यांक कोण येता पळय तेंका ते मेंटेनन्साचे पयशे कॉस्ट काडचेच पडटा. बट वेरीन लोकलांक जर ते बेनिफीट लोकलांक मेळता जाल्यार तितून कितें रॉंग आहा. लोकलांक फ्री ऑफ कॉस्ट लायटीन खेळोंक मेळटा, फ्री ऑफ कॉस्ट डे लायटान खेळोंक मेळटा. गुड मेंटेन ग्राउंड, वेल वन ऑफ द बेस्ट टर्फ्स इन गोवा म्हणूंक शकता. आमी प्रोफेशनल आमी खेळल्या
आमकां इचाता सोद्दां सरपंच बाबा म्हाका सोद्दां इचाता रिकाडो ग्राउंड बरो आहा मरे रोलर मारला मरे हे आमकां पंचायती मेंबर इचाता बाबा ग्राउंड बरो आहा मरे खेळपाक सो दीस तांकां पडला भुरग्याच्या ग्राउंडाचेर पडला सो हो स्टेटमेंट हितून खंयच सारकें जायना. Hello everyone, my name is Kelvin. And I'm Kaushav. We are proud players of Super 30. We've been in this club for around 5 to 4 years now. We just want to thank the village Panchayat for everything they provided us with. A ground every day, Tuesday, Thursday, Saturdays, and free coaching, refreshments after training that help us energize ourselves. Yeah. And we are getting motivated by our coaches, and we are thankful for the village panchayat for providing us with such nice field. And we are very grateful to our coach Ricardo, who take care of each and every student here at Super 30. How long will I play in this club? I've been here for like I've joined the sessions for like past 4 years. I've been here for approximately 5 years now. How's the facility according to the past few years and present? As the years are going past, it keeps growing. We keep getting better. We get provided with better facilities each year, more equipment, better coaches, and it just keeps getting better for us. Have you played interstate? Yeah, we just came back from a tournament in Ratnagiri. Compare this ground and the other ground. Our ground's much better compared to the facilities abroad. We've been given the best in our opinion. Okay, so for last 4 years you are playing free. Yes. We have Not only playing but trained free. free. Yeah. How is the training going? Excellent. Excellent. The coaches know what they're doing. Yeah, they are tactical, they are thoughtful, they are like they're strategic, and we love how they train us, the way they talk to us. सोनू केरकर फ्रॉम कांदोलीम आणि हांव एकूच सांग सोदता पयले हांव तुजे खूब व्हिडिओ पळयल्या तुजे बरे व्हिडिओ घालता तूं बरे बरे एक कितें तुवें हें उलयलां तें सामकें रॉंग तुजें हें येवन पळय हांगा हे आमचे 30 सुपर 30 पळय म्हाजो चेडो आहा 2 वर्सां जालीं आतां तो एक्चुली 5 वर्सांच्यान स्टार्ट जाला हे आनी पंचायत तांकां बरें हेल्प करता आनी हे पयलीन कितें उलयलां तें सामकें रॉंग आहा कारण यो आनी हांगा येवन कितें तें पळयचें हांगा. म्हाजें नांव फ्रांसीस हांव जावपा म्हणटा हांगर आनी पयलें तुका ही मॅसेज तुका कळन तर मरे मिसगायड केला वा तुवें इन्फॉर्मेशन सारकें घेवंक नाय कित्याक ह्या ग्रावंडार हांव धाकटो आसतना थंय रावलां आनी हो ग्रावंड पळय आहलो न्हू आमचो सारको शेंगारो जाल्लो शेंकाऱ्यो फातर सगळे आहले आनी आतां पळय जालां न्हू हांवें आयकलां कितें ऑलमोस्ट 1.5 लाख ते 1 लाख ताका मेंटेनन्स कॉस्ट आतां बसता सो हेचेर मेंटेनन्स बाबतींत रिकार्डून सांगलां तें सगळें सारकें आहा आनी आमकां फेसिलिटी पळय मेळटा न्हू लायट टिपा घालून म्हाका एज अ वेटरन 6 o'clock हांगर येवन 8 o'clock पासून हेवंक मेळटा हांवें ट्रेनींग करता भुरग्यांक आनी खूब जाण भुरगे रावता हांगर भोंवपाक कित्याक ग्रावंडूय बरो आहा सगळी फेसिलिटी बरी आहा तुका कोणान तरी मिसगायड केला न्हू अशें पयलें खबर काड आनी पयलें इन्फॉर्मेशन काडून उलोवंक जावो.